अरे आमचे वेटलँड आसा ते सध्या नोटिफाय जाल्ले आसा आणि नोटिफाय वेटलँडाच्या मदीं एक महत्वाचो जो क्लॉज आसा तो असो आसा की ह्या वेटलँडान तुम्ही कसल्या प्रकारचे कन्स्ट्रक्शन करूंक शकना, थंयची माती काडूंक शकना, मड काडूंक शकना अथवा फातर काडपाक शकना। आज आम्ही उर्दून एकदम तुमचे स्वागत करता। आज आमची प्रेस जी आसा ती आमच्या चिमला कदंबा पठाराचे जे एक तळ्यार नावाचे एक जे वेटलँड आसा त्याच्या संदर्भात आसा। सध्या गोंयांत अनेक विषय जे गाजता त्यापैकी चिमला येवपी युनिटी मॉल आणि त्याचबरोबर प्रशासन स्तंभ जो वेटलँडान हाडपाचो सरकारचो प्रयत्न आसा। आयज ही पत्रकार परिषद घेवपाक कारण इतकेंच की आमी ह्या आयतारा एक रॅली काढली, चिमलकरांनी प्रोटेस्ट केलो आणि एक जाहीर सभा घेतली। तेका बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळ्ळो की आमकां युनिटी मॉल नाका आणि प्रशासन स्तंभूय नाका। हेतून जालें अशें आमच्या सगळ्या पत्रकार भावांनी तशेंच प्रेस तुमची जी आख्खी मिडिया जी आसा त्यांचो मेसेज जो आसा कन्सर्न जो मिनिस्टर आसा टुरिजमचो बाब रोहन खंवटो, त्याच बरोबर आमचो सांताक्रूजचो MLA बाब रुडोल्फ फेर्नांडीस, त्याच बरोबर आमचे आदरणीय गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां पावलो। तर तुम्ही त्या संदर्भात तांकां प्रतिक्रिया घेवन विचारल्यो। त्या संदर्भात बाब रोहन खंवटो ताणी जी प्रतिक्रिया दिली ती एकदम आमच्या गोंयच्या लोकांची दिशाभूल करणारी आसा। ती अशी की तो म्हणटा की थंय कदंबा पठाराचे दाव्यान उजव्यान थंय व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगी आयिल्ल्यो आसा। आपूण तेच लायनीन करता न्हू, वो युनिटी मॉल हाडटा न्हू, थंय जर त्यो बिल्डिंग्यो जर आयला जर जाय जाल्यार आमच्या युनिटी मॉलाक हांगासर हेंचो विरोध कित्याक आसचो आणि आपूण जे कितें करता ते वेटलँडाच्या भायर करता। या त्याच्या स्टेटमेंटाचो समाचार घेताना हांव या वेटलँडाचो चेअरमॅन, त्याच बरोबर बायोडायव्हर्सिटीचो चेअरमॅन आसा, आमचे हांगासरले ग्रामस्थ जे आसा ते हांगासर उपस्थित आसा। हांव रोहन खंवट्याक विचारून करता, अरे बाबा रे, तुवें जे आतां बॅरिकेड्स ते घालपाक, पत्रे मारपाक पंचायतीचें परमिशन घेतला? घेवंक ना। तूं मंत्री मरे, जशें आमकां सामान्य लोकांक जे कितें प्रोसिजर लागता ते तुका लागना। सुरवातीक तुजे मनीस जे आसा ते डिप्लॉय केल्ले, फॉरेस्टाचे परमिशन न घेता ते झाडां कापताले, आमी विचारले। आतांय तांकां विचारले परमिशन मेळ्ळा तुमकां? ना म्हणटा ते।
ही तुझी दादागिरी न्ही. तू तोंडान उलयता कितें म्हणून ना. सगळी वेटलँडाची बायोडायव्हर्सिटीची सगळी परमिशन आपल्याक आसा म्हणून. कितें परमिशन आसा. अरे आमचे वेटलँड आसा ते सध्या नोटिफाय जाल्ले आसा आणि नोटिफाय वेटलँडाच्या मदली एक महत्वाचो जो क्लॉज आसा तो असो आसा की ह्या वेटलँडान तुम्ही कसल्या प्रकारचे कन्स्ट्रक्शन करूंक शकना. थंयची माती काडूंक शकना, मड काडूंक शकना अथवा फातर काडपाक शकना. हे दोन मेन क्लॉज आसा आणि हे जर करतलो जाल्यार प्रायर पंचायतीचे परमिशन घेवचे पडटा. खुद्द आमकां वेटलँडा आमची सीमा खंयची, आमची बाउंड्री खंयची वेटलँडाची ही अजून खबर ना. आम्ही परतून वेटलँड ऑथॉरिटीक सांगता बाबा आमचो बोफर दवर, आमचे मार्किंग करून दी. वेटलँडाची आमची एरिया कितकी आसा थंयसर मार्किंग करून दी. आणि आयज पेपरार उलयता तुम्ही, पण फिजिकली थंय कितें नीस मारलेले आसा हे म्हाका बाब रोहन खंवट्यान सांगचें. कोणी नीस मारून दिले तुका? तुका जर दिले मारून जाल्यार आमकां कशें दिसना ते? आमचे नीस आमकां कशें मारून दिवंक ना? एकल्यान एक दीस फोन घेतलो आनी म्हाका कोण तरी हिंदी उलोवंक लागलो, कोण तरी असो मायग्रंट न्ही रो म्हणटा. आतां इतली वर्सां ह्या मनशाक हांव ह्याच नंबरार फोन करतालो, तो म्हाका फोन करून सांगता आन्सर दिता ही गलत नंबर आहे म्हणून. हे कितें चलयलां रुडॉल्फान? आनी हे तुमी विचारा, खरेंच तुका फोन करताले तूं कित्याक घेवना? इतली वर्सां तुजो फोन घेतालो, इतली वर्सां तेका दितालो, आतां कितें जालां काय म्हणून? जर तुका खरेंच मनानसून आमकां सपोर्ट दिवपाचो ना सांग आपूण तुमच्या वांगडा ना म्हणून. पूण तो कितें करता आपल्याक लोकांक नाका आपुणूय आसता, आपुणूय ना म्हणटा, आपल्याकूय नाका म्हणटा. हे टोटली मिसलिडींग. तेन्ना हांव सांगूंक दिता रुडॉल्फाक, तेन्ना मामी MLA आसली आमची जवळ जवळ म्हाका दिसता 12 वर्सां म्हाका 14 वर्सां पयलीं. तेन्ना तो IT आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजिरान तेन्ना तेणी हेल्थ सिटी हाडली ह्याच जाग्यार. आमी सगळ्या गांवच्या लोकांनी ताका विरोध केलो आनी ती हेल्थ सिटी मागीर रिजेक्ट जाली. मागीर थोड्या वर्सां गव्हर्मेंट ओगी रावलो आनी थोड्या वर्सांनी मागीर त्याच जाग्यार गव्हर्मेंटान IT पार्क हाडलो. वेटलँड आतां ती नोटिफाय जाली. तेन्ना वेटलँड नोटिफाय जावंक नासलें, कालांतरान तें नोटिफाय जालें. तेन्ना आमी लोकांनी सगळ्यांनी एकठांय रावन ताका विरोध केलो आनी गव्हर्मेंटान तो परत रिजेक्ट केलो. आनी त्या टायमार जशें गोविंदान म्हटलें तेन्ना आमचो MLA तेन्ना MLA नासलो गोरुडो, तेन्ना MLA टोनी फर्नांडीस. तो आमचो MLA तेन्ना आमकां तेणी सामको थंय स्वता येवन थंय आमच्या मिटिंगेक पब्लीक सपोर्ट केलो आमकां तेणी. तेन्ना खरेंच सांगता मनानसून गोविंद आसतलो तेन्ना आमी सगळे आमी तेच्या घरा वचोंक नासलें ताका सांगपाक. जस्ट एक फोन कॉल केलो आनी मिडियारूय पयलें इतलें आमी आतां सगळें अनावन्समेंट केलां आनी तेणी आमकां सांगलें आपूण येता, डोंट वरी, आय ऑल्सो सपोर्ट यू. आनी तो खरेंच येयलो आनी तेणी आपलो तेको दाखयलो टोनी फर्नांडीसान. हय तो येयलो. आतां हेका रुडॉल्फाक कितें जालें तेन्ना तो MLA नासलो, पूण आमी तेन्नाय वचोंक नासलें ताका तूं सपोर्ट कर म्हणून IT पार्काच्या. पूण तेणी खरेंच कम्युनिकेशन इतले लोक फुडें सरला पळोवन आनी खरेंच लोक झडटा आनी ह्या लोकांक खरेंच त्रास जावंक जायना की हे सगळे ट्रायबल लोक. पूण तेन्ना तेणी स्वता आमकां सपोर्ट केलो आनी गांवचे हिंगा तुमचो प्रेस पावयता आमचे गांवचे लोक मनीसूय आसात. कितले तरी मिटिंगूय तेणी स्वता घेतली इन प्रोटेस्ट ऑपोजींग IT पार्क. आमी बी सगळ्यांनी मेळोन घेतली आनी त्याच जाग्यार आतां थोडी वर्सां तुमी ओगी रावला 7-8 वर्सां आनी परत त्याच जाग्यार तुमी आतां युनिटी मोर हाडटा. कितें म्हणटलें? हे कशें जावंक शकता? आनी थोडो तर हेकाय तो विरोध केलो आनी ओगी रावले आनी कितें हाडटले? म्हणजे तुमकां लोकांची कदर आनी किंमत ना कशी जाली आसा. आनी हो मनीस आतां चड दूख दिसता, रुरल सारको मनीस सगळे स्टेटमेंट करता. तुमकां सांगता त्याच IT पार्काच्या टायमार तेणी आमकां इतलो सपोर्ट केलो आनी आमी तेका एकामेकाक सगळ्यांनी मेळोन फुडें सरले. आनी तेणी कितें केलें मागीर एक 2 म्हयन्यांनी जवळ जवळ कितली शेकड्यांनी तेंकां 2000 झाडांनी प्लांट केली. आमी स्वता आसले, गोविंद बाबा सगळे गांवचे लोक. ह्या जाग्यार तेणी कितले तरी प्लांटेशन केलें. विचारा, हो म्हाका स्टेटमेंट कोट करा. खरेंच त्या
आतां जो युनिटी मॉल येता आय टी पार्क येता तेजेर तुवें प्लांटेशन केल्लें की ना अशें न्हू प्लांटेशन करून तो उगी रावना आसलो जवळ 3 काय 4 म्हयने त्या झाडांक उदक सुद्दां घातलें मनीस दवरलेली ना अशें जावं नाका आपणें झाडां लायलें ती उदक नावना पिड्ड्यार जालें अशें जावं नाका असलें बरें काम केल्लें तेणी तेन्ना आनी गोविंदान सांगला त्या प्रमाणे आतां पळय तेजे कसले स्टेटमेंट येता ते हांव नको ताका हिम्मत कशी येता त्या जाग्यार म्हणटा आपल्याक एक ग्रावंड बांदूंक जावो हांवें ताका स्वता क्वेश्चन केलो तेन्ना म्हणल्यार एक जातले 3 वीक सुमार जेन्ना म्हाका कळलें तो ताजो एक डिमांड हांव थंय ग्रावंड बांदूंक सोदता स्कूल बांदूंक सोदता आमी चल्लीं अरे बाबा हो सगळो आमचो एक वेजिटेशन ग्रीन बेल्ट हो फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर जाल्लो आसा तो ऑलरेडी एज पर कारापूर आनी सावंत कमिटी तूं त्या जाग्यार आतां तूं हें ग्रावंड हाडूं म्हणटलो आनी त्याच जाग्यार म्हणल्यार 5 वर्सां ते झाडां लायलीं मरे आमी सगळ्यांनी मेळून आतां ती झाडां तूं तुज्या खातीर कापतलो तुमकां जर नाका जाल्यार तुमी ओपोज करा म्हणल्यार हें चलयलां कितें म्हणलें तुवें थंय ग्रावंड हाडून आमकां केन्ना कोणा विचारलें लोकांक परत म्हणटा ना तुमकां नाका जाल्यार ओपोज करा हें कितें चल्लां म्हणलें मागीर ओगी राव कांय आन्सर ना दिली हांवें म्हणलें रुल हें करता तें तूं हें एकदम चुकीचें हें म्हणलें बंद कर आनी आमकां परत म्हणलें तूं रस्त्यार हाडपा हें करूं नाका तुका खबर आसा आमचो एप्रोच कितें आहा तो 3 2 आमी प्रोजेक्ट बंद केलो तिसरी वार आमी बी रावचें ना म्हणलें बरें म्हणटा तुमकां जर नाका जाल्यार आपल्याकूय नाका म्हणटा अशें म्हणून तो स्टेटमेंट ताणें आपलो आन्सर ताणें आनी फुडें कांय दिवंक ना तें आतां फुडें सांगपाचें तुमकां आसा तेणी आतां स्टेटमेंट आमी पॉलिटिक्सूय करता एक्चुली आमी आतां पॉलिटिक्स एक्चुली उलोवंक सोदचे ना आसले पूण आतां कितें हांवें फोर्स करता आमकां पॉलिटिकल अशें स्टेटमेंट दिवपाक तुमकां खबर आसा रुडॉल्फ कितलीं वर्सां इलेक्शनाक बसलो केन्ना निवडून येनासलो तो तेका जो निवडून येता जाल्यार विचार तेका कारण स्टेटमेंट घाल चिंबोरमाच्या सेक्रेटरीन तेका सांताक्रूज नाजाल्यार मेर्शेचे लोक केन्नाच वोट करना करताले थोडे पूण चिंबोरकारान तेका इतलो सपोर्ट केला म्हणून तो MLA जाला एक फावटी खरेंच नाजाल्यार विचार तेका खरेंच चिंबोरकाराक लागून तूं MLA जावंक नाका म्हणून विचार तेका चड करून आमचे ट्रायबल खंयचे घोडेपाट आनी शिरेंचे कित्याक ते आजून पासून आमचे लोक कित्याक आमचे ट्रायबल लोक कितें सादें सिंपल सारके केन्नाच कितें फुडें कितें जाता तें फुडलें चिंतूंक वचना आनी आमी एवरेज करतले कॉर्नर मिटींग येयले आमी सोडचे ना येता आनी म्हणटा आमकां हें पॉलिटिकल आमी पॉलिटिक्स करता म्हणटा आतां पॉलिटिक्स करता आनी पावता तेका की कोण पॉलिटिक्स करता ती